नमस्कार समेस्त गोंयकारांक दिवाळी आणि लक्ष्मी पूजनाची उर्बे बरीत परबी दीत हांव गौरीश बामणकर गोमंतकाच्या ह्या आवाज गोयचो बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। दिवाळी दिसा पावसान लायली हाजेरी। नेटाचो पावस आणि वारो मारिल्ल्यान झाडां तशेंच लायटीचे खांबे पडून जाले बरेच लुकसाण। कलंगुटे टॅक्सी ड्रायव्हरा कडल्यान पुण्याच्या पर्यटकांक मारहाण। अकरा आमदारांच्या अपात्रता याचिकेचेर आयज लागतलो निकाल। सभापती रमेश तवडकर दितले निवाडो। केंद्रीय गृह मंत्रालयान जाहीर केल्या केंद्रीय गृहमंत्री दक्षता पदक। पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता आणि पुलीस निरीक्षक विनायक पाटील हांका फावो जाल्यात ही पदकां। खोर्जुये आणि साखळे किल्ल्याचे दुरुस्ती काम 60% जाला पुराय। 6 म्हयन्या भितून ह्या दोनूय किल्ल्यांचे काम पुराय जातले म्हणून मंत्री सुभाष फळदेसायाची माहिती। कर्नाटक आणि महाराष्ट्राच्या नुस्तेकारांक लागून गोयच्या नुस्तेकारांचेर आयला हावळ। भायल्या नुस्तेकारांच्या वावराक लागून गोयच्या नुस्तेकारांक मेळना नुस्तें। खात्यान करची कारवाय गोयच्या बोटकारांची मागणी। आणि आता खबरो विस्तारांत। हवामान खात्यान उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण पुराय गोंयांत बेरेस्तारा सांजे दिवाळेक परतीच्या पावसान दमदार हाजेरी लायली। गडगड आणि वाऱ्या सयत घोग्यांनी पावस पडलो। लायट पुरवण बंद जाल्ल्यान गोंयांतल्या चडशा वाठारांत काळोख पातळिल्लो। नेटाचो पावस आणि वारो मारिल्ल्यान कांय कडेन झाडां तशेंच लायटीचे खांबे पडून बरेच लुकसाण जालें। म्हणून आमची थोड्यांची जी शेतां आसली ती कशी करून बरी आसली मळयो बी। जेन्ना हो पावस पडलो तेन्ना आतां आमकां ती कापूंक गावना, मशीन घालूंक गावना, अशें आमचे हाल जाल्लेले आहा। फाटल्या दिसांनी थोडो थोडो पावस पडलो पूण तेचेर कांय शेतांचो हेचे इफेक्ट जावंक ना पावसाचो। पूण हो जो आतां पावस पडला न्हू रात्रन दिवस तो पावस सारको शेतांक जाम करून उडयल्या। पाणी भरल्या, पाणया पाना सगळ्या थोड्यांची शेतां गेल्या, लुवंक गेल्या। आमच्या हाती तोंडा कडेन येयल्लो न्हू थोड्यांचो हे पीक येयल्ले ते नाच जाला। परत लोकांनी खुसो तरवो हाडलो, कितें हाडलो आनी खुसो आपूण हेवटेंतलो ना तेवटेंतलो म्हणजे बार्देसांतलो सुद्दां तरवो हाडून लोकांनी लायलो आनी शेतां बरी आसली तरी ती पाणया पानात गेली। आनी असोच जर पावस पडत रावलो जाल्यार असोच पावस पडत रावलो जाल्यार आनीक काय गावपाचें ना आमकां। पावसाक लागून पयली सुरवात जी जाली तितून जी वाड लागली आनी आतां कशें जालें तेज्या उपरांत जो गोटे कितें मेळपाची आशा आसली आनी आतां ती परत न मेळटा असो प्रश्न जाला। कारण पिकलेले शेतां सगळी आडवी जाल्लेली आहा आनी मशीन सुद्दां येवपाक आतां बरी डिफिकल्ट जाल्लेले आहा। चिखलान घालूंकूय मेळना, तांकांय त्रास जाला आनी मेळात काय ना मेळात हेजें सातवत ना आमकां आतां आसा। आनी आमी आतां निसर्गा फुडें आनी कांय करपाना ना आमकां कांय म्हणूंकूय शकना। तो दिता ते आमकां घेवचें पडटलें, आमी रेडी आसा। पूण ह्या हाल पळोवन जाले शेतकाराचे अशे। आनी आतां जर हो पावस असोच पडलो जाल्यार पावस पडलो जाल्यार हो काय मेळपाची आशाच धरूं नाका। सगळे जमीन दोस्त जाल्यार कोमेयतले, थोडे थोडे पडला तेजे कोमेला। सत्तरीन सध्या पावसान थैमान घातलेलो आसा आनी ह्या पावसा खातीर जे लोकांचें जीवन आसा हे विस्कळीत जाल्लेलें आसा। ब्रेस्तारा दनपारां 2:30 सुमार अचानक काळोख जालो आनी गडगडो येवन वादळी वारो जाल्ल्या कारणान सत्तरीचे वेगवेगळे भागान झाडाची पडझड जालेली आसा। सध्या दिवाळीचे दीस आसा आनी ह्या दिवाळीच्या दिसान पावस पडटा, हेका लागून लोकांक घरांतले भायर सुद्दां सरपाक मेळना।
सणासुद्याच्या दिसान ह्यो घोग्यांनी पावस पडत असल्या कारणान लोकांचें जीवन आसा हें विस्कळीत जालेलें आसा. काल ब्रेस्तारा दनपारा जेन्ना वादळी वारो जालो हेका लागून मोठ्या प्रमाणात झाडांची पडझड जाली. वाळपे ठाणे रस्त्याचेर VPK बँके कडेन मेन रस्त्याचेर जंगली आनी फणसाचें झाड पडून हांगासर जे लायटीचो खांबो आसा ह्यो मोडलो आनी तशेंच वीज वाहिनी आसा ही जमीनदोस्त जाली. तेका लागून दिवाळेच्या दिसान लोकांक हांगासर रातभर काळोखान काडचें पडलें. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. खोर्जुये आणि साखळे किल्ल्याचे दुरुस्ती काम 60% पुराय जालें. फुडल्या 6 म्हयन्यां भितून ह्या दोनूय किल्ल्यांचे काम पुराय जातले अशी माहिती मंत्री सुभाष फळदेसायान दिल्या. दोनूय किल्ल्याचे काम 2021 सुरू जाल्ले, मात कांय तांत्रीक आडखळे आयिल्ल्यान हे काम बंद आशिल्ले. खंय साखळे किल्ल्या खातीर 2 कोटी जाल्यार खोर्जुये किल्ल्या खातीर 2.5 कोटी खर्चाय आशिल्ल्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हाणें सांगलां. खोर्जुवे आनी साखळी ह्या दोनी जे आशिल्लें काम सुरवात एक्चुअली टेंडर ओपनिंग बी जाल्लें म्हजे पयलीं in 2021, but then the work was not began. When I took over the department, the work started. आनी ताजे नंतर मातशे मदीं ताजेर प्रॉब्लम्स कितें जाले, the accounts have problems to certify their bills. Ongoing works आसा पळय न्ही ताका the question whether we have authority, the consultant can certify the bills. So accordingly we have resolved the issue and it remains pending for quite a long without payment. The consultant the contractors had to wait for their RA bills. And the issue is resolved now and then we are expecting to finish it. Now the 60% of the work is done and the time period for that was nearly 2 years. But then we have crossed that time and we have given them the extended time. And now work will go within another 6 months of time. We will get everything ready and the fort will be fully renovated, open for the public. Southern Don Cottage Astola exact I don't know. It is within that. The Korzuem is 2.5 and Saklem is nearing about 2 crores. Chapura fort also we have taken up. We have floated a tender and we got now 2 bids. The bids will be analyzed, scrutiny is going on and then that work also will begin. Betul Fort is concerned. Betul Fort is, we have asked for the possession of land because this fort is in the possession of central government, it is customs department. Not all the forts were built by Chhatrapati Shivaji Maharaj, but there are quite a good forts which are built by Shivaji Maharaj and we find म्हणजे आमच्या तातून भितर आमच्या आर्कायव्जान भितर ताजे डॉक्युमेंट मेळटात. वी आर ट्रायंग टू रिस्टोर दॅट, प्रिजर्व इट अँड देन वी ओपन इट फॉर द चिल्ड्रन टू नो द हिस्ट्री ऑफ आवर गोवा. केंद्रीय गृह मंत्रालयान केंद्रीय गृहमंत्री दक्षता पदक जाहीर केल्यात. गोयच्या 2 पुलीस अधिकाऱ्यांक हे पुरस्कार मेळटले. गुन्यांव फाट्याचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता आणि पुलीस निरीक्षक विनायक पाटील हांकां ही पदकां जाहीर जाल्यात. पुलीस अधीक्षक गुप्ता हांकां अरुणाचल प्रदेश राज्यांतल्या तिरप जिल्ह्याचो पुलीस अधीक्षक आसतना बऱ्या तपास कामा खातीर जाल्यार कुडचड्यार रुपा पारकर खून प्रकरणाचो बऱ्या तरेन तपास कामा खातीर हे पदकां जाहीर जाल्यात. कर्नाटक आणि महाराष्ट्रातल्या नुस्तेकारांक लागून गोयच्या नुस्तेकारांचेर हावळ आयल्या. गोयच्या दर्यांत भायल्या राज्यांतल्या नुस्तेकारांचो वावर जो आसा तो वाडपाक लागला. ताका लागून गोयच्या नुस्तेकारांक अपेक्षे प्रमाण नुस्तें मेळना. कांय वेळार जाल्यार भायले नुस्तेकार गोयच्या नुस्तेकारांचेर हल्लोय करतात.
भायल्या नुस्तेकारांकडल्यान मोठ्या प्रमाणात जावपी नुस्तेमारीक लागून नुस्त्याच्यो कांय प्रजाती लेगीत नश्ट जावपाच्या मार्गार आसात खंय. देखून सरकारान भायल्या नुस्तेकारांचेर आळबंद हाडपा खातीर उपाय येवजण करची अशी मागणी गोंयच्या नुस्तेकारांनी केल्या. गोंयच्या दर्यांत कर्नाटक आणि महाराष्ट्रांतल्या नुस्तेकारांचो वावर वाडपाक लागला. भायल्या नुस्तेकारांच्या वावराक लागून गोंयच्या नुस्तेकारांचेर हावळ आयल्या. भायले नुस्तेकार व्हडल्यो व्हडल्यो बोटी घेवन येतात आणि गोंयच्या दर्यांत नुस्तेमारी करतात. केन्ना केन्ना हे नुस्तेकार गोंयचे शिमेत येवन गोंयच्या नुस्तेकारांचेर दादागिरी करतात. हे विशीं जायत्यो कागाळी केल्यो पूण कोणूच दखल घेना अशें तांचें म्हणणें. 15 दिसां पयलीं नुस्तेमारी खात्यान कोस्टल पुलिसांच्या सहकार्यान मालपेची बोट धरिल्ली. पूण हे भायले नुस्तेकार अजूनय गोंयच्या दर्यांत येवन नुस्तेमारी करतात. नुस्तेमारी खात्यान नेमान गस्त घालून ह्या बोटींचेर कारवाय करची अशी मागणी बेतलांच्या नुस्तेकारांनी केल्या. जेन्ना आमी भुरगे आसले तेन्ना आमचे जाणटेले ते व्हडे घेवन पागेर मारून नुस्तें हाडटाले. कितले दिसाक 3-4 पावटी व्हडे भरून हाडटाले. आज ती परिस्थिती रावूंक ना. आनी दुसरें कितें जालां, आज कर्नाटकासून अशे बोटी येता फाटल्या दिसाक 250-300 टॉलर आनी ते बुल टॉलिंग तेका लिमीट ना काय ना. कर्नाटकाक अमके एरियेच्या भायर फिशींग करपाचें तेमकां लिमीट आहा. जाल्यार आज ते बिनदास हांगा येवन फिशींग करतात. अशें केलें जायत जाल्यार फाल्यां आमच्या गोंयच्या हद्दींतलें नुस्तें ते मारून व्हरतात जाल्यार आमच्या लोकांनी फिशरमॅनांनी कितें करपाचें. महाराष्ट्राचे टॉलर आयले आनी ते कितले 7-8 मिटराचेर रापणे मारतात, पर्सेंट मारतात. अशें येवन तर हें केलें. आमची गोंयची एरिया कितले मिटर आहा. चूक आहा गव्हर्मेंट आनी जो फिशरीज डायरेक्टर जावं ते डिपार्टमेंट आहा ही तेजी चूक आहा. कित्याक कोणाक घेवप एलाउड हें कितें चल्लां. जर तर कर्नाटकाक अमकीच एरिया नुस्तें मारपाची जाल्यार हांगा गोंयांत ना कित्याक. जी पळय नुस्त्याची जाती आसले ते आतां जाती काबार जाले. उदाहरणार्थ न्हंयचेच सांगपाचें जाल्यार आमचे खडचाणे आनी दुसरे कालवां तिसरे अशे भरपूर पडटाले ते आतां हे जाले. आतां 2 वर्सां पयलीं तिसरे पडले बितलांत. आतां ह्या वर्सा ना, पोरूं ना. अशें तर हें चलत जाल्यार हेच्या फुडें नुस्तें जावं कितेंच खावपाक मेळचें ना. आनी जे कोण फिशरमॅन आहा पळय तेमी हो धंदो कंप्लीट बंद करचो पडटलो. आज तर तूं दर्यांत तर वयशी जायत न्ही, तुका खाली उदकच दिसता, नुस्तें थंय दिसचें ना. हेजें कारण कितें. खूब वर्सां पयलीं सुद्दां असो आवाज उठला आनी चल्ला आवाज की हे नुस्तें पळय कमी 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 जायत वयता. शास्त्रज्ञांनी सुद्दां सांगलां हें नुस्तें कमी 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 जायत वयता म्हणून. पूण हेजेर लक्ष कोण दिना. हेजें कितें तेन्ना जर हेजेर लक्ष कोण तरी दिता आसलो जाय जाल्यार आज ही परिस्थिती अशी जाता नासलेली. हेजें कारण कितें. पयलीं अवघेच बोटी आसलेले. आज बोटीची जी संख्या आसा वाडल्या पळय अशी न्ही की अरे रे आम्हाला सांगपाचो ना. कोणूय येता बोट बांदता, कोणूय फिशरमॅन जाता. ती एकल्याचे 20, 25, 10, 15 बोटी. अरे जर तर गव्हर्मेंट म्हणटा न्ही बोटी बांदूंक जायना बोटी बांदूंक जायना जाल्यार हेमकां एकल्याक 10, 15, 20 बोटीचे हे कोणी दिले परवानगी बांदपाक. कर्नाटका आमी म्हणटा आतां महाराष्ट्राक म्हणटा कितें थंयचे तर सगळे थंयची मासली काबार केली. आतां मासलीचे सोदात ते हिंगा येता मलपेचे बोटी आनी खंयचे बोटी. मागीर हिंगा गोवान पडटा विकतले कशे. एलईडी फिशिंग चालू आसा. गव्हर्मेंट म्हणटा बंद केले. कोण सांगता बंद केले. दोळे फुटले तेमचे. कोण सांगता बंद केले. बिनधास्त चालू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर भीमा पाटील. मडगांव फेस्ताच्या फेरयेंतल्या आयिल्ल्या सोपो कराचो गैरवापर केल्ल्या प्रकरणात मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक फुडल्या 3 दिसां भितर अटक जातली अशें मडगांव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हाणें सांगलें. तशेंच ताचे PF लेगीत बंद केला आनी ताचे कडल्यान 14 लाख वसूल करून घेतले अशें शिरोडकर हाणें सांगलें. पुलीस मुद्दम रावतालो तर मेळना म्हणटा 4 दिसां कसं मेळटा प्रोटेक्ट कोण करनाले पळय. एज फार एज मडगांव मुन्सिपालिटी आसा ताका कोण प्रोटेक्ट करना. आमकां पळय एक गोश्ट लक्षांत दवरात. ताका समज सर्विसीचो टर्मिनेट केलो जाल्यार अजून प्रश्न आमचो सुट्टा आसना. आमकां जाय ते पयशे न्ही. आतां पळय ताजे पयशे जे आसा पळय ताजे पळय प्रोविडंट फंडाचेर 3 लाख पसून ना अशें म्हाका कळ्ळें. हांव जे सगळें पळय डिटेल्स घेतला.
आता जे सॅलरीचे हे ते सगळें धरले जाल्यार कितले पयशे मेळटले 14 लाख दिवपाचे आसा. आमकां मेन प्रश्न एक 2 म्हयने 1 म्हयनो 2 म्हयने डिले जाले म्हणल्यार व्हडले कांय हरकत ना. ताजी सर्वीस केन्नाय टर्मिनेट करपाक आमी रिक्वेस्ट करपाक जाता. सर्वीस टर्मिनेट करून आमची मुन्सिपालिटी 14 लाख रुपया येतले कांयच ना अशें जावपाक जाय. पयलीं पयशे रिकवर जावपाक जाय. बरें जितलो चड ते पळयतलो मागीर सगळें म्हणटा की विथ इंट्रस्ट फारीक करा आनी फारीक करूंक जाय. हांव आतां पळय 4-5 बँके म्हजे मना येता हांगा ताजी सॅलरींतल्यान डिडक्शन करचें म्हणून. एक बँकेक खंय ताणें 20 लाख लोन काडला, एक बँकेक ताणें 25 लाख लोन काडला, एक बँकेक स्टाफूय आमची शिवाटी रावले कोणाक खबर ना. 4 काय 5 बँकांनी ताणें रीण काडला 20-20 लाख 25-25 लाख. आतां आमकां 14 लाख समज ताणें आमकां भरतलो जाल्यार आनी कोणाक 15 लाखां टोपी घालपाक जाय. अशी ती परिस्थिती आतां खंय मोजा खंय एक्सपोर्टींग मोजा आमकां कांयच खबर ना. आमी 2 फावटी तेजी घराचेर नोटीस मारल्या. म्हजें इतलेंच आसा ताका टर्मिनेट करपाचो सर्विसी काडपाचो हें तें सगळें बरें आसा विचार करपाक प्रॉब्लेम ना. पूण कशें टर्मिनेट समज ताका फाल्यां गेलो रिकवरी मागीर ट्रेंड जातलो मुन्सिपालिटी हांगा. कोणी हांगा मुन्सिपालिटी टोपी घातलो वतलो आनी सगळ्यांक पसलें जातलें. पयशे पसपाक दिवपाचें ना. आतां काय सॅलरी खंय क्रेडीट जाता? सॅलरी म्हळ्यार कितें जाता ताजे कितें वॉटेवर डिटेल्स घेतले तेशपणे ताजे थोडे कितें ताजे प्रोविडंट फंडाक एक 3 लाख की 10,000 कितें तरी मेळटा. समथींग 3 लाख 15-20 हजार प्रोविडंट फंडाचे मेळटा. ना आतां अंडर सस्पेन्शन आसा न्ही? ना अंडर सस्पेन्शन म्हळ्यार पयलींचे सर्वीस आसा न्ही ताजी. ते प्रोविडंट फंड पयलींच जालो. ना प्रोविडंट फंडाचे पयशे ताजे पयलींचे आसा हय ते आसतले. डेट मंथली सॅलरीची विचारता. मंथली सॅलरी ते कोण सॅलरी म्हळ्यार जेन्ना सस्पेन्शन केल्लें वता तेन्ना हाफ डे कामां येवपाक हय सो ताका लागून हाफ डे तो फूल डे कामां येवपाक जाय. हाफ डे सॉरी फूल डे कामां येवपाक जाय. सस्पेन्शन 50 हाफ डे तो ताका पगार मेळटा. तो आतां पगार कामाक येना न्ही. खंय क्रेडीट जाता बँकेन. सो क्रेडीट करना तुमी? वचना झिरो पगार ताजो झिरो. तुमचे कडेन क्रेडीट दवरता तुमी? तुमचे कडेन दवरता म्हाका दिनासता. ना ताजे एटेंडन्स सद्या झिरो आहा न्ही. तो सस्पेन्शन करतकीर पसून ताणें कामां येवपाक जाय. कामां येतकीर ताजो 50% म्हणजे 30,000 पगार जाल्यार ताका 15,000 पगार असो अशें सिस्टम ती. तो कामाकच येता न्ही. पगार ताजो झिरो पगार कांय वचना ताका. संग्रहालय हेरिटेज पॅलेसीत येता आणि ह्या हेरिटेज समितीत पर्यावरण मोगी राजेंद्र केरकार हांचो आस्पाव आसा. देखून तांकां ह्या विशीं अदीक म्हायती आसत जाल्यार तांचे कडेन चर्चा करतलो अशें मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. कांय दिसा पयलीं पर्यावरण मोगी राजेंद्र केरकार हाणें सप्तकोटेश्वर देवस्थानाच्या पुनर्बांधणे वेळार मेळिल्ल्या पुरातन वस्तूच्या लागसर बंद आशिल्ल्या सरकारी प्राथमीक शाळेत संग्रहालय करून ते लोकां खातीर उक्ते करपाचें आवाहन केल्लें. ह्या फाटभुंयेर मंत्री सुभाष उलयताले. कुचले नार्वे हांगासर सरस्वती पुजनाक थंयच्या थळाव्या ग्रामस्थांनी जे प्रदर्शन दवरलेलें ते प्रदर्शना खातीर म्हाका त्या वाठारांतले सतीश शेटगांवकर यांच्यांनी निमंत्रीत केलें आनी ताका लागून हांव निमाणे दिसा सरस्वती पूजन जाल्या उपरांत विसर्जन जाल्या उपरांत ते जे प्रदर्शन आसलें ते पळोवपाक गेलो आनी ते पळयल्या उपरांत हांव अचंबीत जालो. कित्याक तर त्या प्रदर्शना भितर एक घंटा जी आसली ती लक्षवेधक आसली आनी जायत्यो वस्तू हांगासर पुरातत्व दृश्ट्या म्हत्व आसलेल्यो वस्तू त्या सप्तकोटेश्वराच्या मंदिराच्या परिसरात जी बाय आसली त्या बाय भितर त्यो मेळाल्यो आनी कांय मुर्त्यो ज्यो मेळाल्यो त्यो गोवा सरकारच्या पुरातत्व खात्यान ज्यो आसा त्यो आपल्या कडेन घेतल्यो. पूण त्याच्या उपरांत ज्यो मुर्त्यो मेळ्ळ्यो त्यो सगळ्यो मुर्त्यो ज्यो आसल्यो त्यो डंप करून एका जाग्यार दवरल्यो आनी अंदू सरस्वती पुजनाक त्या लोकांनी बरी गजाल केली. म्हणजे ह्यो सगळ्यो वस्तू आसा त्यो तेंच्यांनी प्रदर्शनाक मांडल्यो. खरें म्हणजे देवस्थान समिती आसा त्या देवस्थान समितीन थंयसर जी सरकारी प्राथमीक नार्वेची शाळा आसा जी सध्या देऊळ वाड्यावयली शाळा बंद पडलेली आसा भुरगे ना म्हणून, तर त्या शाळेचो बऱ्या तरेन उपयोग करून थंय वस्तू संग्रहालय जर उबारले जाल्यार त्या माध्यमांतल्यान केंद्र सरकाराची सांस्कृतिक विभागाची एक येवजण आसा आनी त्या येवजणेच्या सकयल मोठ्या प्रमाणात निधी जो आसा हो गोंय सरकाराक उपलब्ध जावंक शकता. म्हाका हो विशय नवोच आयिल्लो आसा. आय वील फायंड आउट फ्रॉम दॅट अनलेस आय नो वॉट एक्झॅक्टली ही मिन्स टू से. बिकॉज राजेंद्र केरकार आमच्या हेरिटेज पॉलिसी आमी करतात आर्किओलॉजीची आनी त्या पॉलिसीचेरय ते एक मेंबर आसात आनी आमी तांची एक स्पेशल समिती काडली आसा. इफ एट ऑल इफ ही हॅज सम नॉलेज अबाउट ऑल दीज
जाल्यार आमी ताका म्युजियम बी करपा खातीर करतले, बिकॉज इट मायट कम अंडर हेरिटेज पॉलिसी टू. सो वील टेक कॉग्निजन्स ऑफ दॅट आनी विथ हीज हेल्प अँड नॉलेज वी वील सेट अप वॉट एवर वे आमचे कमिटीन घालून ते करतले. दिवचल मतदारसंघातल्या लोकांक मूलभूत सुविधा उपलब्ध करून दिवप ही म्हजी मोख आसा. दिवचलच्या उदरगती खातीर सरकारा कडल्यान फावो तें सहकार्य मेळटा अशें आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हाणें म्हटलें. दिवचले 4 आर्म लायट वेवस्थेचें उक्तावण केले उपरांत आमदार उलयताले. वीज खात्या वतीन दिवचल शारांत वेगवेगळ्या सुवातींचेर 4 आर्म लायटीची वेवस्था केल्या. दिवाळी निमतान हे वेवस्थेचें लोकार्पण केलें. सरकार म्हणून आमचो सदांच प्रयत्न आसतलो की आमची सिटी इम्प्रूव करपाची आसतली. हांव आमचे आभार मानता आमचे पावर मिनिस्टर सुनील ढवळीकार, आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. पण जेन्ना आमी अशी गोष्टी करता ती लोकांनी तितली बरी त्या गोष्टीची काळजी घेवपाची, मिसयूज करपाचें ना. तुम्ही जर पळयल्यार आमच्या बिचोलेन आमी डे बाय डे इम्प्रुवमेंट करीत आसा. खुबशे आमचे रॉबरीज जाताले, हांव म्हणना की ते बंद जाल्यात, पण डेफिनेटली CCTV कॅमेरा घातल्या मागीर थोडो कंट्रोल कसो आयला. आज आयडेंटिफिकेशन बरें जाता, क्रायम रेट कमी जावपाक गेले आसा. रस्त्याचे इश्यू असले ते सॉर्ट आउट करता. उदकाचो इश्यू तर आमी फुडल्या 5-6 म्हयन्यात सगळी पायपलायन आमी बदल घेतली. 3 कडेन आमी ऑलरेडी पायपलायन बदललेली आसा. उदकाचे आमचे टांकयेन बिचोले खंयचीच नसली, एकच पाजी लांबगांव असली ती आमी बदलता. हावसिंग बोर्डान आमी 2 लाख लिटर टाकी बांदलेली आसा. एफर्ट्स जे घालता पळय कामा खातीर, जावं शहराच्या विकासा खातीर आसूं, जावं पंचायतीच्या विकासान, जावं बिचोले मतदारसंघाच्या विकासान, त्या विकासाक म्हणटा ते आमकां सरकार म्हणून मुख्यमंत्री ज्या विविध अशा खात्याचे मंत्री आसा पळय, PWD असो, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट असो, ते सगळे आमचे बिचोलकारांक दोतोराक सहकार्य करता. कित्याक दोतोराची एक तळमळ पळोवन ती दोतोर जे पद्दतीन काम करपाक फुडें सरलेलो आसा पळय, त्याचे दोतोराक म्हणटा ते कितें तरी रिटर्न्स मेळपाक जाय आनी तो फायदो म्हणटा ते आमच्या बिचोलकारांक सगळ्यांक मतदारसंघाच्या लोकांक जावपाक जाय. हे एक उद्दिश्ट दवरून दोतोर फुडें सरलेलो आसा. दोतोराक आमचो सदींच म्हणटा ते पाठिंबो आसा हेचेर. ह्यान फुडें आमचो सगळ्यांचो ताका पाठिंबो आसतलो. बिचोले नगरपालिका आसो, पंचायत आसो, जी जी कामां दृश्टिकोनानसून पडटा पळय तितून दोतोराचें म्हणटा ते सहकार्य खूब आसता हेचेर. आनी हे हेका लागून म्हणटा ती ही आयज जो बिचोले सिटीन हांगासर जे फोराम बसयल्ले आसा पळय हेचेर, ते गांवकाराडा असो, जावं थिएटर एरिया असो, जावं हांगासर सुंदरपेटीचे एरिया असो, आयज लोकमय अशी म्हणजे सुंदरकायेन एक भर घातलेली आसा हे दोतोरान दिवाळीच्या निमतान. आनी हेका लागून म्हणटा ती सदींच म्हणटा ती आमची शहर म्हणटा ते विविध योजनांतून म्हणटा ते सुदारत आसा. दिवाळी निमतान दिवचलचो बाजार रोजांनी फुल्ला. रोजांची आवक वाडिल्ल्यान दसऱ्याच्या तुळेत ही फुलां सवाय आसात. दिवचलच्या बाजारात सध्या कर्नाटकांतल्यान 7 ते 8 टन फुलांची आवक जाल्या अशी माहिती मेळिल्ली आसा. दिवाळी मागीर ते वर्साक 2 कडेन जाले न्हू. 2 कडेन म्हणजे आज दिवाळी, फाल्यां लक्ष्मी पूजन जालो न्हू. पण बाजारान डिमांड आहा रोजांक आयज? ना, डिमांड ना. हे खंयसून येयला बोल म्हटल्यार? फूल मंगूरच्या, थोडे हुबळीच्या, बेळगांवच्या. आनीक फूल येवपाचें ना? आनी फूल येतले पण आता गिरायकचे वेळा न्हू. फूल जर सोंपले जाल्यार फाल्यां येवं शकता, फाल्यां पुजयाक बी दिवाळी. त्या दराचो ताका दर जायना. म्हणजे दसऱ्याच्या टायमार मातसो पावसाक लागून शॉर्टेज जातली. दसऱ्याक म्हणजे पावस असलो दसऱ्याक खूब पावस पडला, शॉर्टेज असली म्हणून तेन्ना म्हारग जाली फुलां. पण आतां सुद्दां पावस पडटा न्हू. पावस पडटा म्हणजे फुलां चड येयले न्हू मेळटा. तेन्ना शॉर्टेज असले म्हणून तेन्ना म्हारग आसलेले. आज मातशे माल खूब येयला, 6-7-8 टना पर्यंत माल हांवें. दसऱ्या प्रमाण दिवाळीकय बाजारात रोजांक खूब मागणी आसता. अंदू दसऱ्या वेळार कर्नाटकांतल्यान येवपी रोजांची आवक कमी जाल्ल्यान दसऱ्याक दिवचलच्या बाजारात रोजांची सामकी शॉर्टेज आशिल्ली. हे शॉर्टेजीक लागून दसऱ्या वेळार दिवचलचो फुलांचो बाजार सामको पेटिल्लो. दसऱ्याक निमाणे तर 200 रुपया किलो अशे रोजांचे मोल जाल्ले. दसऱ्याची ही फाटभूंय पळयली आनी फाटल्या कांय दिसांच्यान पडटी पावसाक लागून अंदू दिवाळीकय दिवचलच्या बाजारात रोजांची शॉर्टेज निर्माण जातली असो एक अदमास आशिल्लो. मात सद्याच्या घडयेक दिवचलच्या बाजारात
व्हडा प्रमाणात रोजांची आवक जाल्ली आसा. काही विक्रेत्यां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सद्याच्या घडीक दिवचलच्या बाजारात सुमार 7 ते 8 टन रोजांची आवक जाली. बिरेस्तारा सकाळच्यान रोजांचे मोल अचकीत देंवतना सध्या 100 रुपया किलो अशें रोजांचे मोल जाल्ले आसा. सद्याच्या घडीक दिवचलच्या बाजारात व्हडा प्रमाणात रोजां पडून आसा. ताका लागून आनीक मोल वाडपाची शक्यताय उणीच आसा. तरी लेगीत जर रोजांची आनीक आवक जाली जाल्यार मात रोजांचे मोल आनीक देंवतले अशे संकेत कांय विक्रेत्यां कडल्यान मेळ्ळ्या. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हे आशिल्ले आवाज गोंयचो बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस। आप तो समझ ही गए होंगे। जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। ही दिवाळी तुमच्या जिणेत सुख समृद्धी घेऊन येऊ हीच देवा लागी मागणी. शुभेच्छुक कलंगूटचा आमदार मायकल लोबो, शुभेच्छुक आमदार डिलायला लोबो, शुभेच्छुक डॅनियल लोबो, सरपंच पर्रा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.